धन्यवाद ज्योतिकिनी माताजी, धन्यवाद. शिल्पा माताजी के धन्यवाद चंद्रकोन कीर्तन केलेलं खातीर. हरे कृष्ण. तो आयची सेशन प्रार्थना करून सुरू करूया. ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे. पुरा भक्तजनांक स्वागत असं या फॉरम मारी जेएसपी भक्तवृंद. या फॉरम हिज ग्रेस राधा कुंड प्रभु व्रजगोपी माताजी विश्वांबर प्रभु ज्योतिकिनी माताजी वेणी माधव प्रभु हानी पुरा जन गोपाल हरी प्रभु हानी पुरा जन ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು प्लॅटफॉर्म एक नियमित रूपार चलता असं. सो तुमकां पुरा जना स्वागत असं. आयच्या सेशनान तू आम्ही एक टॉपिक सिलेक्ट केलेला असं, डज आवर पास्ट मॅटर इन भक्ती. म्हणजे फुडेच विषय आमगेल त्याचे परिणाम कसं नसतं आमगेल जीवनार आणि त्या कशी आम्ही भक्तीन तेतर त्या पळयोत ताजे विषय ते आम्ही डिस्कस करूया. आणि आम्ही खंयची कॉन्टेक्स्टार डिस्कस करूया म्हळ्यार ध्रुव महाराज लील असं भागवतमान तू 4 स्कंदांत येता त्याचे रेफरन्स यूज करून ह्या टॉपिक आम्ही कवर करूया. जाल्यार ह्या आजीनाचे मे बी एक 2 पार्ट सिरीज नेक्स्ट टाइम हे कंटिन्यू कोर्स तशी जावचे पुरो. आम्ही पळोवया टाइम अवेलेबिलिटी लेखारी नेक्स्ट एक 40 मिनिट्स ह्या टॉपिकार डिस्कस करूया. फक्त ते एंड जायनातले वी कॅन कंटिन्यू दिस टॉपिक नेक्स्ट टाइम. सो पुरा जनाल तुमगेले भक्त जनाल परमिशन घेवन तुमगेले आशीर्वाद मागून हे सेशन स्टार्ट करता. हे 4 स्कंदांत येता आणि लास्ट टाइम आम्ही डिस्कस केलेले प्रल्हाद महाराजाले तो 5 वर्साची चेडूं आशिल्लो. तशींची हे ध्रुव महाराजाले पळयल्यार काणी तशींची ध्रुव महाराज वे 5 वर्साचो एक चेडूं आशिल्लो आणि ताणें तितले सान प्रायेरी देवा प्राप्त करून घेतिल्लो आसा. त्या भागवतमान ती काणी येता भारी चंदी काणी आसा. आणि हे काणीन तू म्हळ्यार मस्त सकट शिक्षित असो विषय आसा. आम्ही खाली एक ಸ್ವಲ್ಪ पॉइंट्स तांतू घेवया कसले की ती देवा लील हान तू भारी चांग आसा. मस्त सकट आम्ही पॉइंट्स मनावरच तशें आसात. मात आम्ही स्पेसिफिकली ह्या पॉइंटारी की आमगेले पूर्वाचे कसं अस विषय ताची कसं परिणाम असतो भक्तीन तू आणि ताचे विषय आम्ही कशी पळयता त्या कॉन्टेक्स्टार आम्ही डिस्कस करू. सो एक संक्षिप्त रुपारी ध्रुव महाराजाल काणी सांगता. तुम्ही पुरा जण आयकून असल्या पुरो जाल्यार देवाल भक्ती काणी वैरी मन दिवन मेडिटेट करून आयकलेले मात्र ना श्रवण कीर्तनाची आमगेले दोष उणी जावन आमकां देवाल भक्तींत मुखारसून वचचे आनीक अवकाश मेळटा. तो स्वयंभव मनूल चेडूं एक पूत आशिल्लो उत्तानपाद आणि उत्तानपादाक 2 बायल आशिल्ली सुनीती आणि सुरुची. आणि सुनीतील पूत ध्रुव आणि सुरुचील पूत उत्तम म्हण आशिल्लो. आणि उत्तानपादाक सुरुची ती चिके तागेले आनीक लागगी आशिल्ली आणि म्हणटात पळय फेवरेट क्वीन म्हणटात पळय तशी आशिल्ली. आणि सुरुची तीन सांगल्या म्हणजे ती चलोसे ट्राय करत आशिल्ली त्या सगळ्या राज्यांत. तो सुनीतीक ध्रुव महाराज जालो आणि सुरुचीक उत्तम म्हण आशिल्लो चलो. एक पंता ती काणी तशी जाता की उत्तानपादाल पायार बैसून असत काही तेजना ध्रुवा मन जात की हांव मेगल बापसूल पायार वचून बैसूका म्हणून. तेन्ना सांचेडू 5 वर्साचो अन्नाल पाया लागी वत आणि वैरचो अन्नाल वस्त्र धोरनु अन्नाल पायारी वैरचो अणू पश्या पळयत के. तेन्ना सुरुची येवन म्हळ्यार तिगेल पूत बसला न्हू उत्तम तू बशी नाका अन्नाल पायारी तो बसला नव्हे म्हणून सांगते. आणि त्या उलयता अशी कटू शब्द सांगता सुरुची ध्रुवाक की
महाराजाला पाययार बसता जाल्यार तूं मेगेल गर्भा देखून जन्म घेवका अशें म्हूण सांगता. मेगेल गर्भा देखून उत्तमान जन्म घेतला तो मात अन्नाल पाययार बसतलो म्हूण तशी सांगता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी सांगता की तुका अन्नाल पाययार बसचें आश आसल्यार देवा प्रार्थना करी नेक्स्ट जन्मान तूं मेगेल पोट्टा देखून येतलो पळय तेन्ना मागीर तुगेलें बापसूलें पाययार बस येता म्हूण. आनी तेन्ना ध्रुव तागेल अन्ना पळयत की बापसूका उत्तान पादक तो वय कसं म्हणा की तेन्ना ताका भारी वायट दिसता की म्हळ्यार कसं की ताका एक म्हणटात पळय अहंकार सान चड वय जाल्यार क्षत्रीय नव्हता न्ही. भारी एक दुःख जाता की कोपूय येता दुःखय जाता रडता की आनी रोवन रोवन तागेल्या अम्माल्या वता की सुनीतेल्याक हे चारय स्कंदान तूं भारी विवरसून सांगिल्लें आसा एक कसं कसं जाता म्हूण. आनी ते एक क्षत्रिय कोप येवन तो अम्मा वचून निमगे की अम्मा अशेंच जाल्लें हें समवें सुरुचीन केल्लें म्हाका अन्नाल पाययार बसच्या दी न्ही आनी अशें सांगलें तिणें म्हूण. तेन्ना तिका ते परिस्थिती गोत्त आशिल्ली तागेल्या आवसूक की कांय करूं जायना म्हूण. सुरुची तेगेली चलयत आशिल्ली त्या टायमार. ताका ती सांगता हांव कांय करूं जायना चेडा तूं करता जाल्यार तूं कसं जावं जाल्यार तूं हें जिवनान मेगेल्या कांय शक्ती ना तूं देवाल्याक मागू का म्हूण. आनी उलयता उलयता तेन्ना हान्नी कोणी अशी सांगता आशिल्ली ती भक्तीन की देवान चलोवचें म्हूण जाल्यार ताणें तें पॉयंट गट्टी धरलें ध्रुवान. देवाल्याक मागू का हांवें आनी विंगड जेन्ना कोणाक कसं दिवचें जायना हांवें देवाकल्याक मागू का हांवें. आनी तो निमगेत की म्हाका जाय तर देवाल्या वता हांव खंयच देव म्हूण. तेन्ना हांव असो सांगता की पुरा ऋषीगण मुनीजन तांणी पुरा रानांनी वचून देवाक ज्ञान दिता ती तागेर वयरी उपासन करतात देवाले एकांतांतू आनी तांकां देव प्राप्त जाता म्हूण. तेन्ना तो फुडले धांवन वता म्हूण सांगिल्लें आसा. म्हळ्यार त्या नमुने तागेले एक निश्चय आशिल्लो डिटर्मिनेशन म्हणटात पळय की ना म्हागेलें एक इन्सल्ट जाल्लें आसा अपमान जाल्लें आसा सभा भितरी म्हगेल्या अन्नाल बापसूल पाययार म्हाका बसच्या सोवणी आनी बापसूनय कांय म्हणी म्हगेल्या अन्ना की ना व्हड हांव एक राज्य करता अशी म्हूण तागेल्या मनांत ते क्षत्रीय भावना आयली आनी तो सीदा रान्नां वता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी रान्नां वचून म्हळ्यार इतलें सांज चड सुर्यपंता वता येदोळ त्या रावळार रांदता आशिल्लो पॅलेसांतू भोंवता आशिल्लो फर्स्ट टायम ताणें भायर वचचें ताका कसनय गोतना थंय गेल्यार थंय विंगड विंगड नमुने प्राणी मेळ्ळ्यार ताका दिसता की ते प्राणी पळोवन हो जावं देव की म्हणून हो जावं देव की आनी सोदितास की आनी तागेलें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिटर्मिनेशन म्हणटात पळय धैर्य निश्चय पळयलें दिसता नारद मुनी कळटा. नारद मुनी म्हळ्यार कोण कोणान तूं भक्तीन तूं श्रेश्ठ आसा तांगेल तो गुरू खंडीत जाता आनी तो येवन ते भक्ती प्रदान करता म्हूण सांगिल्लें आसता. गुरूल रोल नारद मुनीन प्ले करचें आसा. आमगेले सगळ्या पुराणांत आनी पळयलें कितलेकी सकल व्हड भक्तां खातीर गायडन्स वेदव्यासाक प्रल्हादाक ध्रुवाक कितलेकी जाण अनेक भक्तांक नारद मुनीन गायडन्स दिलेलें आसा कशी मुखार सून करता म्हूण. ताका नारद मुनी सांज चाड ध्रुवालें तागेलें तें धैर्य आनी निश्चय पळोवन तो आकर्शीत जाता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी तो सूर्य ध्रुवा मुखार येता काय तेन्ना ध्रुव आश्चर्य जाता की हो कोण आबा म्हूण. तो सांगता की हांव नारद कसले आयला चार्डा म्हूण. तेन्ना तो सांगता की ना म्हाका देवा प्राप्त करता. तेन्ना नारद मुनी सांगता की तूं सांज चड जावन आसा तुगेली खेळची वेळ देवा प्राप्त करचें तूं तपस्या कर येता जाल्यार चिके व्हड जाता रे आतां न्हय तुगेलें आतां तूं खेळची वेळ तुगेलें आवसूल बापसूल ओटू राबू का तूं रान्नां सांज चेडू आनी येवन राबू जायना. आनी तपस्या म्हळ्यार तें एकदम कठोर आसता तूं करूं जायच ना तें अशें म्हूण सांगतना नारद मुनी म्हळ्यार पळयता तागेलो निश्चय कितलो आसा म्हूण. जाल्यार हिची ध्रुव सांगता की ना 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 हांव आपास वचना खंडीत हांव अन्ना की ना व्हड राज्य ते देवाला घेवन वता म्हूण. सो भागवतमान ह्या पळयता की आमकां एक पंथा देवाल्या वताना अशें न्हय की भक्ती आसूं का म्हूण एक पंथा आमगेलें कसले प्रॉब्लेम आसल्यार आमी अप्रोच करूं येता जाल्यार आमी रायट जना कनेक्ट जाल्यार आनी गुरूल गायडन्स मेळ्ळ्यार आमी तांतूय ताजे त्या कारणान वय मुखारसून वचचें येता म्हूण हें भागवतमांत आमी पळयता. मागीर तागेलें डिसिजन पळोवन की आतां हो आपास वचना तेन्ना नारद मुनीक भारी खुशी जाता. आनी भागवतमांत मस्त सकट श्लोक आसा नारद मुनीन वर्णन करचें आसा ध्रुवाक
की देव म्हळ्यार कशें आसा म्हणून. अशी देवाल वयर तूं मन दिवका म्हळ्यार ज्ञान दिवका आनी तूं मेडिटेट करता म्हण अशें पुरा दाखोवन दिता नारद मुनी डिटेलान कसन करचें कशी करचें म्हणून आनी कशें कशें तपस्या करता म्हूण सांगता म्हणून. आनी नारद मुनीन हे मंत्र दिवचे आसा 12 अक्षराचे की हें तूं म्हणटा राब म्हणून. आतां हांव 3 पंता रिपीट करता, तुमगेले इतले तुमी मनान तुज्या साथ दिसल्यारी म्हूण येता. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. अशी ओम नमो भगवते वासुदेवाय म्हणता म्हणता तो सांचेरडू रान्नांतू देवाल वयर मन दिवन तिंगर कसने मन आणतिले त्यांची म्हणता आसता. सुरे म्हयन्यान तू तो खाली फल घेतके काय मागीर डेली घेनात 3 दिवसा एक पंता फल घेवचे म्हणजे 2 दिवस कांय खायना ते इतले नमुने कठोर तागेले तपस्या जाता म्हूण पळयता. आनी 2 म्हयने वताना 6 दिवसा एक पंता घेतके आनी त्या मागीर फल सोडतके खाली पान आनी तण खातके तो 2 म्हयने जाले सिता. भागवतमान ते पुरा डिटेलान सांगिल्लें आसा. 3 म्हयने जाले सिताक पान आनी तण वय सोडता 9 दिवसा एक पंता थोडे उद्दामात घेतके कसन एक नमुने तागेली एक शक्ती आशिल्ली आनी तागेले मन आंतू देवाल विषय सोण आनी ते नामस्मरण ओम नमो भगवते वासुदेवाय तें सोण तागेले मनांत कसने ना अशी म्हूण सांगिल्लें भागवतमान. त्या म्हणटा तागेलें एक धैर्य. मागीर 4 म्हयन्यान तूं अशें आसता की म्हळ्यार तो मुखारसून तागेले इतले कंट्रोल येता ताका ते एक प्रकार सिद्धी जाता की उद्दा पिवची न्हय 12 दिवसा एक पंता श्वास घेवच्या मात सूर करतके तो. आनी 5 म्हयन्यान तूं श्वास कशी 12 दिवसा एक पंता घेता जाल्यार एक पांयार राबता हल्लनासी म्हूण सांगिल्लें आसा. एक खांब्या मणके राबता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी त्या प्रकारारी कशी त्या अष्टांग योगान सांगिल्लें आसा पुरा तागेले देहांत आशिल्लें पुरा कान दोळे पुरा बंद करून ताका देवाल वयरी तो मग्न जावन नारद मुनीन कशी त्या गायडन्स दिलेलें त्या प्रकाराची तो मना व्हरून ते कंटिन्युअसली देवा वयरी मन दवरता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी त्या तागेली योगीक शक्ती इतली वाडून येता की त्या सगळ्या ब्रह्मांडान तूं तागेली कीर्ती वाडून वता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी ताणें श्वास ते धरलेले ते पावर अशें आशिल्लें की देवी देवतांक वय सफोकेशन जातके म्हळ्यार हागेर इतली कठोर तपस्या कसन करचें म्हणून आनी पुराजन देवाले वता ती म्हूण सांगिल्लें आसा. हें कसन जाल्ला बा म्हळ्यार कोण हो इतली कठोर तपस्या करता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी तशें आसतना अशें सांगिल्लें आसा की ताका ज्ञानांतूची ते नारद मुनीन सांगल्या म्हणके देवाल रूप येता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी तो कंटिन्युअसली ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ते म्हणता वता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी एक क्षणाक तूं ते रूप ताका मना भितर दिसता आशिल्लें ते दिसचें बंद जातके हो खंय गेलो आनी ताणें दोळे ओपन केले सुद्दाक तेंच स्वरूप देवालें 4 भुजां स्वरूप तागेलें येद्रा दिसता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी ते देवालें येद्रा दिसले सुद्दाक सांचेरडू नवे कसने पुणी ताका सांगता वय जाल्यार तागेले तोंडा उतर येना ते म्हळ्यार तागेले एक्सपिरियन्स ना न्हू कसने उरलो न्हू ताका. आनी ताका एक पंता आश्चर्य वय जाता की देव तागेले साक्षात तागेले येद्रा येवन राबला म्हूण. आनी ताका ते सिच्युएशनाक ताका एडजस्ट करचें जायना म्हळ्यार अरे आतां कसन करचें बा देव आयलो मू हांगा म्हूण. मात देवाक मना कळटा त्या चार्डाल मनांत कसन आसा तो एकदम ऑकवर्ड पोजिशनार आसा म्हळ्यार ताका कसन सांगची म्हूण कळना. तेन्ना देवान शंख घेवन तागेले माथ्यार लावचें आसा ध्रुवाल माथ्यार लावचें आसा म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी त्या देवाल शंखांची स्पर्शानाची तागेले तोंडा ध्रुवाल तोंडा मुखार विंदा दुखून मस्त सकट प्रार्थना येता. आमकां हें सेशन एंड जाता आनी ते प्रार्थना आमी रिसायट करचें आसा. सो भारी चंद प्रार्थना आसा ते पुरा विवरसून ते सांगना ती आमी सेशनांत मुखारसून वचया जाल्यार ते भारी चंद प्रार्थना आसा आमी लास्टार आयकूं. सो आतां हें पळयल्यार देव मुखार आयलो आनी
देवान सांगलें तुगेल कसन पुरा इच्छा आसा तें हांव पूर्ण करचें तयार आसा म्हळ्यार ध्रुवाल मन अंतशील न्हय तें राज्य जावप म्हूण तागेलें अन्नाल किना बापसू किना होड आतां ध्रुवान प्रार्थना सांगचें आसा की एक व्हड मनशाले मस्त दुड्ड आशिल्लें मनशाले ताणें कितली दुड्ड दिवयेत निमगेल्यार जाल्यार तागेले स्वल्पेक धान्य मात मागून घेतल्यार ते बुद्धी उणी आसल्या म्हणके जाता न्हय कितले घेवचें मेळटा ना तशींच देवा तुगेल भक्ती तुगेल दर्शन जालें ना ताचे मुखार हांव तें राज्य निमगूच म्हळ्यार कसं न्हय आनी ताणें आनीक एक श्लोकान तशी कंपॅरिजन दिवचें आसा की एक वज्र मेळटा ना म्हळ्यार एक अनमोल जावन रत्न मेळटा ना ताचे बदला हांव कसन की एक साण ग्लासा कुडक्या मागशी म्हळ्यार कन्नडी सानसान कुडक्या मागशी हांव पडलोलो म्हळ्यार देवा तूं वज्रा म्हणकेची आनी हांव तें राज्य म्हळ्यार कांय न्ही म्हूण तो तशी तागेलें तागेलें एक तें तागेलें एक मनान तशी तो देवा सांगता आनी तो सांगता की हांव कसन की हें एक रान रांदतायले देवा तुका तुका तुगेले कसन की मागूक जाल्यार हांव मागचे विशय तो कितलो सांगू आनी तूं तुगेल दर्शन दिवन कितले व्हड विशय दिला आनी ताका एक भारी एक म्हणटा पळय रिपेंटन्स येता म्हूण सांगता म्हळ्यार एक पश्चाताप येता की देवाक हांव अशी पुरा निमगेल मू देव जाल्यार कितलो व्हड आसा ताणें म्हाका दर्शन वय दिल्लें मात हांव कसल्या देवान आपयलां मागीर देव म्हळ्यार तें भागवतमान विवर्सून सांगिल्लें आसा की ना तुगेल मन आतशील हांव करतलोची म्हूण जाल्यार ताका ध्रुवाक दिसता की हांव आतां राज्य निमगून घेतल्या मागीर हांव सिरकून पडल्यार ताका देव सांगता कांय ना तूं कांय सिरकून पडना तूं आसल्या म्हणके आसतलो यंग आसतलो तुगेल कांय तुगेल देहाक काही प्रॉब्लेम ना आनी तुगेल भक्ती वय स्थिर रुपार आसतली जाल्यार तूं राज्य घेवका म्हूण सांगता काय आनी तें राज्य चलोवका म्हूण आनी देवान अशी सांगतरी त्या पुरा एक दिव्य जावन आशिल्लें म्हळ्यार देवाल स्पर्श जालना न्हय ध्रुवाक तागेल्यान तूं तें पुरा दिव्य आशिल्लें गुण एक भक्तान तशें उका पडटा 100% तागेलें डेव्हलप जाता तागेले भितर आसता तें आनी अशी सांगिल्लें भागवतामान तूं 36,000 इयर्स तो मुखारी राय जावन हें चलता आनी तागेले खातीर मुखार देवान तें ध्रुव लोक वय केलेलें आसा की ब्रह्मांडाचें सृश्टी एंड जावता जाल्यार तें ध्रुव लोकांत तूं देव रावतलें आनी देवू थंय आसा म्हूण सांगिल्लें आसा म्हळ्यार कितले मोठा प्रितीच्या देवा खातीर ते ध्रुवाल भक्ती आसा म्हूण सांगिल्लें आसा सो आमी ह्या पॉयंटार देखून आयच्या सेशनाचे आनीक ते नेक्स्ट पॉयंट पळोवया ते पास्टा विशीं आमी तें हें सेशन कशें प्लॅन केलें आतां आमगेल पुरा जनाला एक पास्ट आसवय म्हळ्यार आमकां खंयचे विशया निमित्त आमकां एक भक्ती रुची आयली आनी कसन हाजे विशीं आमकां रुची आयली आनी आमी एक पंथा पळयतना आमी कशें पळयतात आमगेल पास्टाक सो इन द इंट्रस्ट ऑफ टायम तुमी तुमगेल लेखारी मनान तूं एक मिनीट लेखयत की तुमी तुमगेल पास्टा पळयता आनी तुमगेल्यान कसो फिलिंग्स येता आतां तुमी देवाल विशय इंट्रस्ट घेता आसती नामस्मरण करता आसती सत्संगा भाग घेता ती वैष्णव जनाल जाल तितले संग करता आसत तुमी तेन्ना आमगेले एक पास्ट पळयतना आमगेल कसो मना येता आमकां नॉर्मली तें तुमी एक मना व्हर येता एक मिनिटा खातीर तुमकां कसलें चॅट बॉक्सार टायप करता जाल्यार टायप करूं येता हांव पॉयंट्स पिकअप करना जाल्यार तुमी तुमगेले ओपिनियन शेअर करूं येवचे आपल्याला की जनरली आमी आमगेले पास्टा विशय लेखतना आमी कसन आमगेले एक भावन आसता पास्टा पळयतना प्रभुजी आमकां लागता की असल मोग फस्टाक कसला मेळ्ळी आमकां असल भक्तीत मार्ग आमी न्हय म्हण अशी दिसता ह्या प्रायर मेळ्ळी न्हय सुरवेक मेळना जाल्यार आनी चड इम्प्रूव जाता तशी भक्ती आनी कोणाक कसं शेअर करता की वय आमकां आनीक चड भक्ती करूं येता आशिल्लें फुडें दोखुनूची म्हूण तशी मना येता जनरली अशी फिलिंग्स आसता वय आमी लेखतना कसं जाल्यार की आमी भक्तींत आयल्या आमकां जनरली 2 टायप्स ऑफ फिलिंग येता की आमगेलें टायम मातसो वेस्ट केलो मू आमी फुडें दोखून केलें जाल्यार आनीक लायक जाता आशिल्लें सुरे दोखून करता आशिल्लें एक पर्टिक्युलर एज जातरी आमकां हो पुरो विशय कळ्ळो सुरे दोखून कळटा आशिल्लें गोत्त आशिल्लें जाल्यार करूं जाय न्ही
तशी म्हूण आमकां दिसता. तुमगेले पुरो ओपिनियन्स येता आसतली चॅट बॉक्सारी न्हय. और आमकां दिसता की आमगेले कशें की फुडें जन्मा निमित्त आमकां कशें की करूंक साध्य मेळलेलें आसा म्हणून. सो मस्त सकट विशीं आमगेले मन येवचें पुरो आनी पुराजनाल परिस्थिती विंगड विंगड आसा. सो त्या लेकार पुराजनालें ओपिनियन बिल्ड जाता पास्टा खातीर. सो जनरली दोन एक पॉयंट अशें पुरो की आमगेले टायम वेस्ट जालें. आमी सुरय कोणू भक्तीन तो आनीक मुखार सुन येवं तशें आनीक सेवा करूं आशिल्लें आनीक नामस्मरण करूं आशिल्लें म्हूण. आनी एक सेकंड पॉयंट अशी वेळ जावचें पुरो की एक्चुअली आमगेले पास्ट पळयल्यार आतां ध्रुव महाराज वेळ पळयल्यार हें आसा तो एक प्रकार रिग्रेट करता आसा की हांव को म्हूण कोप्पू न्हू हें पुरा रान्ना येवन न्हू देवाले मागू न्हू म्हणल्यार हे विशय मागलो मू देवा तुगेल्या की एक राज्य जावं म्हणून. सो ध्रुव महाराज एक प्रकार पश्चाताप जाता आसा. तो तागेले कसल्यान एक भावनेन ताणें देवाला सेव केलें ताचे खातीर ताका रिपेंटन्स जाता आसा अशी करूं नज आशिल्लें हांवें म्हणून. आतां आमी हें एक पळयत की आमगेले पास्टांत कसनय जावन अशें पुरो कसं एक चांग परिस्थिती और चांग कसं जावन अशें पुरो और एक पंत आमगेले मना अशी ना आशिल्ली तसळ वस्तू वेळ जालना जाल्यार आमी पळयत की हें पुरा सिच्युएशन मिक्स जावन आमी अशी पॉयंटार आयली लायफारी की आमकां आनीक भक्तीर दोखून मुखार सून वचचें मेळटा आसा म्हूण. वय आनी केन्ना आमी अशें लेखून नज की वय पॉयंट्स येता आसतली की इट्स टू लेट म्हणून केन्ना आमी स्टार्ट करूं येता जाल्यार आतां आमी पास्टा विशीं उलयता आसत. सो ते एक पॉयंट येता. सो वय इन अ वे इट इज ट्रू आमी ते एक थोडे रिग्रेट आसल्यार कांय प्रॉब्लेम ना की वय ते भावना सहज जावन येता आमगेले मनांत की वय आनीक थोडे टायम समय यूज कर न्हू आनीक थोडे देवाल भक्तीन तूं चांग रुपार कर येत आशिल्लें मू आनी ते एनीवे बेटर की आमगेले मना येवचें हो फूड कितलें चांग आशिल्लें आतां कांय ना ताजे किना बेटर तर तेंची की आमगे मन आवचें की आनीक आमी फुडें लायक कोण टायम यूज केलें जाल्यार आनीक आमकां देवाल भक्ती आनीक सेवा करचें मेळचें पुरो म्हणून. हावेवर द बेस्ट वे इज की आमी अशी मना वरयत की वॉट एवर सिच्युएशन आमगेले पास्ट आसचें पुरो इट्स अ मिक्स ऑफ गुड एंड बॅड थिंग्स. कसं स्वल्प वस्तू चांग वय जालेलो आसा स्वल्प वस्तू चांग ना आसचें पुरो जाल्यार ते कशें की परिस्थिती निमित्त आज आमी अशी पॉयंटार येवन पावली ती की आमकां देवाल नामस्मरण करचें साध्य आसा सत्संग भाग घेवचें साध्य आसा. आनी एक विषय कळटा आमकां मना वरच अशी ह्या पॉयंटारी की देवाल दया आमी देवाल सेव करूं ती और देवाल सेव करनाशिरा ती देव आमगे लायफान तूं वर्क करता आसता. देव आमकां सोडून घालना. आमी देवाल विशीं उडगास करूं ती और देवाल विशीं उडगास करना. देव आमकां सोडून घालना. आतां आमी एक म्हणटा भक्ती येतरी भगवत गीता वाचिल की और खंयचे व्हड वैष्णवा वरतो आमगेलो संग जाल्लो आनी आमकां सत्संगा भाग घेतले और आमी नामस्मरण करून आमकां कशें की एक अनुभव जाल्लो तेन्ना आमकां दिसता हो हें पुरा फूड करना तशिल्ली आमी आतां हें करचें सुरू केलें आनी आमगे लायफान कशें की एक व्हड चेंज आयला म्हूण आमकां दिसता. फूड ही पुराशी रुची नाशिल्ली म्हाका आतां भजन करचें म्हळ्यार भारी प्रीत जाता देवाल खंयचे भगवत गीता क्लास आयकुच की और कशें एक वैष्णव जनाल ಒಟ್ಟು देवाल दर्शन वचचें देवस्थाना वचून आनी तूं पुरा भारी खुशी जाता म्हाका. फुडें जाता तशिल्ली जाल्यार आतां कशें की मन आवत तरी आनीक भारी खुशी जाता अशें पुरो आयकल्यार पूण आमकां दिसचें पुरो हो देवाल कशें की विशेष दय आसा म्हूण दिसचें पुरो. जाल्यार अशी न्ही की आतां देव आतां आमकां पळयता आसा फुडें आमी तितले टायम काडना तितले देव आमकां पळयनाशिल्लो ना. भक्ती आसो भक्ती ना आसो देव आमकां सोडून घालना. सो दॅट लीड्स अस टू आवर नेक्स्ट पॉयंट की देव केन्नाय आमगेले जिवनांत आसचीची. आमी देवाल नामस्मरण करनाशी पुरो ती आमी देवाल भक्ती करनाशी पुरो ती आमगेले टायम काडून कशें की एक पारायण करचें की देवस्थाना वचचें की और सत्संगा भाग करचें की ते आमगेले जिवनांत चडून जावचें पुरो जाल्यार देव आमकां केन्नाय सोडून घालना. भगवत गीतेन देवान सांगचें आसा ईश्वर सर्वभूतानां हृद्देशे अर्जुन तिष्ठति ब्राह्मण सर्वभूतानि यंत्ररूढानि मायया. आनी तूं देवान सांगचें आसा की हांव ईश्वर सर्वभूतानां हांव पुरा जनालो ईश्वर म्हूण आनी खंय आसा हांव हृद्देश अर्जुन तिष्ठति पुरा जनाल हृदयांत आसा म्हूण. देवान सर्वभूतानां म्हणला सर्व भक्तानां म्हणी अशी न्ही की कोण मेगेल भक्ती करता तांगेल हृदया भितर मात आसा हांव म्हणून. देवान सांगलां सर्वभूतानां म्हळ्यार आमी भक्ती करूं ती और भक्ती करनाशी राबो ती देव आमकां सोडून घालना
हे एक पॉइंट. सो आमगेल पास्ट आमी पळयताना आमकां दिसता पुरो हो फुडें आमी इतली भक्ती करनाशिल्ली, जाल्यार आतां कशें की एक देवाल नामस्मरण करची रुची आयल्या, भक्ताल संघ मेळ्ळा, आतां आमी भक्तीन मुखारसून वता असो की ना. तुमी केन्ना भक्ती करना तशी पळय, तेन्ना वेळी देव तूं आमगेलो एकटो आशिल्लो. आनी देव आमगेली परिस्थिती कशी आमी तागेल येवचें आमी विसरो पुरो ती, जाल्यार देव विसरना. सो हें आमी पर्स्पेक्टिवान पळोवचें सूर केले सिद्धाक थोडे आमी मन आवरचे पुरो ती, की आमगेले पूर्व पळयतात पळय आमी पास्ट पळयता ती, ते आमी भक्ती दृश्टीन कशी पळयत म्हणून. कसं जालें की आमी पुरा दृश्टीन पुरा खंयचो विशय पळयताना आमी तातूंत एक देवाल कनेक्शन पळयतात आमी, की हा म्हगेलें जीवन चलता आसा देवाल कनेक्शन, हें आसा देवाल दयेन मेळ्ळें, हें आमगेले संघ मेळ्ळें देवाल दयेन मेळ्ळें, नामस्मरण करचें मेळटा देवाल दयेन. तसलें आमगेले पास्ट पळयताना वय आमी पळोवका की कसन कसन आमगेले इन्सिडेंट जाल्ला आमगेले लायफान तांतूय खंडीत त्या देवाल दयेन जावन अशें पूर्ण. आतां आमी आमगेले एक पंत आमी भक्ती येतरी आमकां दिसता की पुरा जनान भक्ती स्विकार करता, हो कितलो चंद विशय हो, पुरा जनान भक्ती करता. आनी स्पेशली आमकां अशी दिसता पुरो आमगेले फॅमिली मेंबर्स इंट्रस्ट आसता, पुरा जनांलो इंट्रस्ट एक लाख आसना. एजा लेकार परिस्थिती लेकार कोण कितले टाइम काडूं जाता, कोणा कितले करूं जाता, त्याचे एक व्यत्यास आसता, डिफरन्स आसता. जाल्यार आमी पळयता ती की हा म्हाका एक हरे कृष्ण नामस्मरण करचें मेळटा, देवाल नामस्मरण की आमी विष्णू सहस्त्रनाम भगवद्गीता वाचिता, हो कितलो चांग विशय पुरा जनान करता. आनी आमगेले हातूंत ते नॅचरली त्या प्रचाराची भावना येता की हो विशय आमी विंगड जनाक सांगू का म्हणून. आनी आमकां दिसता विंगड जना पळयताना कितलो चांग असो चल्लो, हाणे चल्लो कोण फॅमिली मेंबर अशें पुरो आनी आमगेले फ्रेंड्सान तशें पुरो हांणी एक देवाल सेवेंत आयले जाल्यार कितलो चांग आशिल्लें म्हणून आमकां तें पोटेन्शियल दिसता तांगेले हातूंत. म्हाका करूं जात जाल्यार तांकांय करूं जाता म्हणून. ताकाची आमी एक पंत दिसता पळय मनांत की फूड आमी लायफ वेस्ट केलें. आमी कशी विंगड जनां पळयतात पळय, त्यांचे दृश्टीन आमगेले पास्टय आमी पळयत की हा हांगेले हातूंत कशें पोटेन्शियल आशिल्लें पळय, तशी त्या आमगेले हातूंय पोटेन्शियल आशिल्लें म्हणून. कशें की आमी रायट कनेक्शन मेळ्ळें, कशें की एक देवाल दय जाल्ली, कोणाक एक संघ मेळ्ळो, आशिर्वाद मेळ्ळो, मालगड्याल कशें की आशिर्वाद आसचे पुरो, ताका आमी हातूंत चिकवे मुखारसून वचचें आमकां चान्स मेळ्ळें म्हूण पळयत. सो आमी आमगेलें पास्ट हें भक्ती दृश्टीन पळयल्यार भार एक व्हड जाता म्हूण सांगिल्लें आसा. आतां आमी पळयल्यार ध्रुव एक लेकार अशी पुरा देवा सांगना की म्हाका सुरीचीन बात दिल्लें, म्हगेल्या अन्नान म्हाका सपोर्ट कर न्ही, अशी पुरा तो देवाले सांगना म्हाका राजा जावपाक. तो कसं सांगता देवा हांव म्हगेलें तुगेली भक्ती सोडून हांव विंगड म्हगेले मनांत आयलें तें कितलें हें म्हणून. म्हळ्यार तागेले पास्ट कंडेम करना, म्हळ्यार कशें की म्हगेलें ओट कसो वायट जाल्ला, हांव टायम वेस्ट केल्लें, म्हगेल्या अन्नान म्हाका सपोर्ट कर न्ही, और म्हगेले आवसून म्हाका सपोर्ट कर, तशें कसलें तागेलें एक्सप्रेशन ना पळय ध्रुवाल प्रार्थना करतना. सो आमी हें एक पळयत की देवाल भक्तीन तूं ते ध्रुवाल एग्जाम्पलान तूं ऑल्दो आमकां तें अनुभव ना आसचे पुरो, जाल्यार भागवत म्हळ्यार तें व्हड व्हड भक्तांनी कसं स्टँडर्ड आसा आमकां तें दाखोवन दिता. आमी हें केन्ना उडगास दवरता की भागवत म्हळ्यार परीक्षित महाराजाक 7 दिवस आसतना ते सांगील शुकमुनीन सांगील तो विशय, टायम ना आशिल्लें. ताका व्हड व्हड भक्तांनी व्हड व्हड स्टँडर्ड कसं पॉसिबल आसा त्या भक्ती मार्गारी ते तांणी दाखोवन दिलेलें आसा. सो आमी ह्या पॉयंटार आमी पळयत की ध्रुव महाराजान तागेले पास्टा विशय अशी सांगनी की हें जालें म्हगेलें सम जायनी, कसलें ताका रिग्रेट नाशिल्लें. एक रिग्रेट आसा म्हळ्यार देवा तुगेली भक्ती प्राप्त जाता वेगळे विंगड पुरा कशी म्हगेल्या मनांत आयलें म्हणून. म्हळ्यार देवाल भक्ती ते हायर टेस्ट आसा पळय त्या व्हड विशय, बाकी पुरा तितलो व्हड विशय न्हय म्हणून सांगचें आतां पळयत. आनी देव अशें सांगना की ध्रुवा तूं फूड केलें तें पुरो सम न्हय, तूं राज्य मागून घेवचें नज आशिल्लें, तें पुरो वायट, तशी तो देवूय सांगून घेयना. देव कसं सांगता पास तुगेले बापसूल्या वचुका तुवें उत्तान पादालेका, तुगेली भक्ती निर्मळ आसा ध्रुवा, आनी त्या मुखार सुनूय तें निर्मळ जावन तूं म्हगेली भक्ती करतलो जाल्यार तुगेलें तें कसं कर्तव्य आसा तें वचुकाव आनी तो सांगता पास देव. आनी देव ताका पास तागेले पास्टा वट कनेक्ट करता. अशी सांगना की 5 वर्सां जाली तुगेली भक्ती आनी तूं वैकुंठा यो आत्ता म्हणून ना. ताचे नंतर 36,000 इयर्स ध्रुवान अपास वचून राज्य केलेलें आसा तागेले आवस बापसूल्या वचून.
सो ध्रुवा लायफान ते 5 वर्सां जालें इज इट अ वेस्ट की तागेल 5 वर्स तागेल वेस्ट जालें और आमगेल मनान येवचें पुरो 30 years की 40 years की 50 years आमगेल कसने एज अशें पुरो की ते वेस्ट जालें ना नॉट एंटायरली नॉट नेसेसरी की कसन आमी केलें ना ते वेस्ट मस्त सकट अशी विषय आसा तेंचे निमित्त ते स्टेप बाय स्टेप आमी ह्या पॉइंटार येवन पावलीं ती की आतां आमकां देवाल विशय करचें अनुकूल जावन आसा और आयकुचें तांकां देवाल विशय रुची येयल्या सो आतां आमी कशी देवाक विंगड विंगड विशयांत पळयता ती तशींच आमगेल पास्टांत वे आमी देवा पळोवका हो तें जाल्लें म्हगेलो इन्सिडेंट कश्ट जाल्लें जाल्यार ते देवाले खेळ अशें पुरो ताजे निमित्त अशी जाल्लें ताजे निमित्त अशी जाल्लें तो पुरा विशयांत तूं आमी कशी देवा पळयतात पळय कृष्ण भगवद्गीतेन सांगता पळय हांव उदकांत टेस्ट हांवाची पुरा विशयान देव सांगता की हांव कशें आसा म्हणून देवाल विशय उडगास येवचे खातीर तशी आमगेल पास्ट पळयतना आमगेल पुर्वाज जीवन पळयतना तांतूय आमी हे विशय पळयत त्यावेळेन तुय देवाल हात आशिल्लो त्या देवालो खेळू की आमगेल जीवन अशें मुखार सुन आयलें त्या टायमार आमकां मन आवच्चें न्ही अशें पुरो जाल्यार आतां आमगेल कसन ते एक भावन आसा आमगेल ते हृदयांत कसन ते एक विचार शक्ती आसा कसन की आमगेल मन आवच्चें ते पुरा आमगेल पुर्वाज जावन जावन ते आतां आमी ह्या परिस्थितींत येवन पावलीं ती सो ते एक भक्ती दृश्टीरी पळोवचें शिकल्यार तो एक व्हड विशय तें आमकां कसन एक रिग्रेट आसल्यार ते रिग्रेटाक आमी पळयत की त्या देवालो खेळ आशिल्लो म्हणून आनी आमगेले आतां आमी एक जस्ट इमॅजिन करूं येता की आतां पक्कनी आमगेले पास्ट म्हळ्यार पूर्व म्हळ्यार आमगेले बॅगेज म्हणटात पळय वी कॅरी द बॅगेज फ्रॉम आवर पास्ट अशें म्हणटात पळय मस्त सकट सामान आमगेले पास्टाचें आसा तो आमगेले माथ्यार आसा कल्पन करता जाल्यार आमी अशें लेख येता की आमगेले माथ्यार एक भुट्टी आसा आनी भुट्टी भितर मस्त सामान आसा भुट्टीन तूं पुरा पूर्वा दोकून आयले ते भुट्टी कसन करचें म्हळ्यार एक पण उल्लोच उतरां सांगतात पळय प्रारब्ध म्हणून हें पुरा आमगेले फुडें दोकून आशिल्लें तें म्हणून मात नेसेसरली न्ही की पुरा आमगेले पास्टा दोकून आशिल्लें तें वायटच तें चांग आसा पुरो देवान भगवद्गीते सांगचें आसा मस्त नमुने कारणान देवाला येतात की आमी देवान सांगचें आसा न्हू भगवद्गीतेन तूं चतुर्विधा भजन्ते माम जन सुकृतो अर्जुन आर्थो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ म्हणून 4 टायपा जन म्हगेले येतात ती म्हणून सांगिल्लें आसा आर्थो म्हळ्यार डिस्ट्रेस्ड म्हळ्यार कसन की एक कश्ट आसा सूख ना मना कसन की विचलित आसा कसन की एक कश्टान तूं देवाला येता ती म्हणून विंगड म्हळ्यार कसन विंगड जिज्ञासूर म्हळ्यार कसन कळका आनी अर्थार्थी म्हळ्यार दुडवाच कसन की प्रॉब्लेम आशिल्लें वयता जाल्यार कलियुगांत अशी सांगिल्लें आसा 99% न्ही म्हळ्यार मेजॉरिटी जनां आर्थोची म्हळ्यार कसन की एक डिस्ट्रेस्ड आसा ती सूख ना म्हणटात पळय कसन की कश्टांत आसा ताजे खातीर देवाला येतात जाल्यार खंयच्या कारणान येवचें पुरो देव डिफरन्शिएट करना देव सांगता सुकृतीन म्हगेले आयली न्हू तुमी तांचे घोड विशय देव हें पळयना खंयची कारणान आयलो देवान हें पळयनी की ध्रुवान खंयचे खातीर भक्ती केलेली म्हणून की ताका राज्य जावंक आशिल्लें म्हणून म्हगेले आयलो न्हू तो आनी ताणें निश्चयारी म्हगेले कसन की तपस्या केलें नामस्मरण केलें म्हळ्यार वय न्हू खंयचे खातीर आयलो तो व्हड विशय न्ही म्हूण देव तें पळयना म्हूण सांगिल्लें आसा आनी कलियुगांत पुरा जनाक साधारण म्हणटा आमगेले पुरा जिवनांत कश्ट येता आसता आनी ते स्वाभावीक जावन कश्ट येयले आमी देवाल उडगास येता म्हळ्यार वय जाल्यार ते कश्टा दोकून आमी कसन की शिकता ती आनी मस्त सकट आमगेले टॅलंटय आसता ते कश्टांत आसतनाची भायर येवचें पुरो आतां आमी भक्ती येता ती भक्तीन तायले सुद्दां आमी पुरा जना एक्क टायपा विशय लायक जायना आमगेले पुरा जनाले एक म्हणटात पळय सायकोफिजिकल नेचर आसा आमगेले देह विंगड आसा आमगेले एक नेचर विंगड आसता पुरा जनाल नेचर विंगड आसता एक जन ऑप्टिमिस्टीक आसता ती म्हळ्यार तांगेले नेचर अशें आसा की खंयच्या विशयांत तांणी आसरे जाल्लो मुखार सून पळोवया आमी जाल्लेलो विशय जाल्ले तांगेले नेचर अशींची भक्ती आनी भक्ती विशय न्ही तो तांगेली नेचरच अशी की खंयच्याय विशयांत तांणी चड ते म्हणटात पळय घसरून बैसनात म्हणटात पळय असं जाल्लो मुखार सून पळोवया म्हणून एक जन आसता ती घायसोवपाची आसता ती हो आतां कसन करचें नेक्स्ट कसन करचें हें जाल्लें कसन की एक स्ट्रेसांत आसता ती आतां भक्तींत आयली म्हणून सडनली आमगेले नेचर कांय चेंज जायना आमगेले माथ्यार आशिल्ली ती भुट्टी तीची सडनली एक पण नामस्मरण केलें भक्ता मध्ये आयलें आमगेले ते नेचर आशिल्लें तशी आसता जाल्यार
फॉर एक्झाम्पल क्षत्रिय असल्यारी कारण भक्ती नामस्मरण केल्यार तो क्षत्रिय आसतलो. आता ध्रुव महाराजान नामस्मरण कोण तपस्सी केली सिता ताका तर क्षत्रिय भाव नाशिल्ली. मुखारसून तो रायू जाल्लो जाल्यार राया रुपारी ताणें सेव केली देवाले आनी खंय चुक्क नाशी. मुखारसून चांग रुपारी तागेले प्रजा भारी खुशेर आशिल्ली काय 36,000 years. आणि मुखारसून तो आनी तागेले हांव दोग जण वैकुंठा वता ती म्हणटा मुखार ते काणीन तूं येता. सो आमगेल कसं एक सायकोफिजिकल नेचर आस पळय पुरा जनाल विंगड विंगड असता. ह्या जन्माचे आणि फुडें जन्माचे पुरा ऍड जावन विंगड विंगड नेचर असताची आमगेले. आमगेले विंगड विंगड इंटरेस्ट असता. आमगेले विंगड विंगड टॅलेंट असता. मात हें पुरा आमी पळयत आमगेले पास्टा निमित्ताची म्हणून आमगेले कसं टॅलेंट अशें पुरो चांग संस्कृत येवच्या पुरो, चांग म्युझिक येवच्या पुरो, और आम चांग कुकिंग येवच्या पुरो, और चांग रुपार आमी पारायण करचे पुरो, आ चांग रुपार आमकां ते प्रोग्राम ऑर्गनायज करचे एबिलिटी आसा. पुरा जनांक विंगड विंगड टॅलेंट असतात आणि पुरा जनांक विंगड विंगड इंटरेस्ट असता. ते पास्टा निमित्त न्हू आमगेले स्कुला कसं की शिकली ती जॉब आर प्रोफेशनली आमी कसं शिकचे आसा पुरो. ह्यांची कसं आमगेले इंटरेस्ट आसा, आमगेले नेचर आसा, आमगेले कसं टॅलेंट आसा ते आमी देवाल सेवेंत यूज करूं न्हू. सो पास्ट देखून आमगेले आशिल्ले विषय पुरा रिजेक्ट करचो आशिल्लो ना म्हूण ते आनीक एक पॉयंट येता. आमगेले पास्ट देखून डेव्हलप जालेली ही पुरा एबिलिटी आमी मुखारसून व्हरचे आनी त्यांचे आमी एप्रिशिएट करूं येता. हें अंडरस्टँड करचें इम्पॉर्टंट की अशी न्ही की आमगेले पास्टाच पुरो वस्तू आशिल्लो कांय नाही युजफूल नाही म्हणून. मस्त सकट मोस्टली इम्पॅक्ट आमी कसले आसता आमगेले त्या पास्टा निमित्त आसा आमगेले. आमगेले दुड्ड आसच्या पुरो कसं की आमी कसं की एक परिश्रम करून आमगेले दुड्ड आसच्या पुरो और कसं की परिश्रम करून आमगेले कसं टॅलेंट आसच्या पुरो ते पुरा पास्टा निमित्त न्हू पूर्वाभ्यासेन कसं की आमी केल्लें ताजेन न्हू मुखारसून वचचें. सो त्या लेखारी आमी पळयत की आमकां कसं एक रिग्रेट करता म्हूण ना पास्टांत आमगेले चांग विशय पळयत आनी ताजे निमित्त त्या टॅलेंट की त्या इंटरेस्ट आशिल्ले निमित्त और त्या पर्सनल आशीर्वाद आशिल्ले निमित्त मेळ्ळो आमकां फुडें ताजे निमित्त आमी मुखारसून गेले ती म्हणून. सो आता एक नेक्स्ट एक पॉइंट पळयत की फाउंडेशनल आनी एक फंक्शनल व्हॅल्यू म्हणून आमी पळयत. फाउंडेशनल म्हळ्यार एक बेसिक वस्त आसता की आमगेले निजा जावन स्वरूप कसं आनी आमी कसं करता ते एक फाउंडेशनल व्हॅल्यू आसा. म्हळ्यार एक मनुष्य जन्मांत आयली ती ते कसं करता ते फाउंडेशनल व्हॅल्यू. आमगेले नेचर विंगड विंगड आसच्या पुरो. एक एक जनाक एक्स्ट्रोवर्ट म्हणटात पळय जनाल म्हणटा इजिली मिक्स जावन कोणाले कशें सोशल आस म्हणटा ती जना इजिली मिक्स जावच्या पुरो. एक एक जन चिके उण उलोवचे आसच्या पुरो. मात कसले नेचर आसच्या पुरो आमगेले जाल्यार फाउंडेशनल व्हॅल्यू पुरो जनाल एक आसता की आमी निजा जावन स्वरूप कसं आनी हें आमी ह्या जन्मांत आयिल्ले खातीर आमी मुखारसून देवाल सेव करचें तें एक निजा जावन स्वरूप आसा. मात फंक्शनल एस्पेक्ट म्हळ्यार की आमी आशिल्ली आमगेली परिस्थिती आमी आमगेले एज आमगेले पोजिशन आमगेले एज्युकेशन आमी खंय राबता ती आमगेले फॅमिली बॅकग्राऊंड हें ताजे निमित्त पुरा आमगेले कसं करता ती ताजेन आमकां एफेक्ट पडटा. मात आमगेले ते सिद्धांत कसं जीवनाचे फाउंडेशनल प्रिन्सिपल ह्या मनावर येतं. फॉर एक्झाम्पल यंत्र रूढानी माये म्हणून देवान सांगिल्लें आसा की हें मनुष्य शरीर म्हळ्यार यंत्रची म्हणून. सो त्यांचे एक एक्झाम्पल आमी भगवद्गीताचे विशय डिस्कस करताना पळयत आमी नॉर्मली ते पॉयंट डिस्कस करता ती की एक कार आणि ड्रायव्हर असं म्हणले क्लॅरी ते कार शरीर आणि भितर आशिल्लो मनुष्य आत्मा म्हळ्यार ड्रायव्हरा मणकेची म्हणून. आमकां भायर कार दिसता पुरो भितर ड्रायव्हर दिसना अशें पुरो जाल्यार ते कार ऑटोमॅटिकली चलना. भितर तो आत्मा आसा आनी ताणें तें डिसिजन घेवन तें कसं की तें एक मुखारसून वता असं प्रकृतीन तूं म्हणून. सो आमी तें एक्झाम्पल भगवद्गीतेन तूं एक्झाम्पलान तें घेवचें आसा की ड्रायव्हर म्हळ्यार आत्मा मणकेची आनी कार म्हळ्यार शरिरा मणकेची म्हणून. आतां आमी आयच्या दिसा टॉपिक आउट ते कनेक्ट करता जाल्यार आतां आमी भक्तींत आयिल्ले सिद्धा अशें न्ही की आमगेली कार चेंज जाता. आशिल्ले शरिराच जावं आमी तातूंत हांव भक्ती करता आसा ती. मात ओनली थिंग वॉट चेंजीस इज की आमगेली कार चलोवची डायरेक्शन चेंज जाता. फुडें आमकां हे संवसारा विशयांत चड इंट्रस्ट आसच्या पुरो देवाल विशयांत उण इंट्रस्ट आसच्या पुरो जाल्यार आमी भक्तींत कशी मुखारसून वतात पळय आमगेली कार चेंज जायना ड्रायव्हरय आमीची जाल्यार खंयची डायरेक्शना वतात पळय तें चेंज जावचें सुरू जाता. म्हळ्यार फंक्शनलीची
आम्ही खंयचे विशय टाइम दिता ती खंयचे विशयांत आमकां इंट्रस्ट आसा त्या देवाल विशयात कनेक्टेड जावन ते आनीकय मुखारसून वता म्हूण सांगिल्लें आसा. मात कसं अशी मॅजिक जायना की आमगेल कार चेंज जाता और आमगेल ड्रायव्हिंग एबिलिटी चेंज जाता. आमगेल नेचर कशें आसता पास्ट आदोकून आशिल्लें ते तशी आसचें पुरो. नेचर इजिली चेंज जायना. like की घाईसोकाच की और ऑप्टिमिस्टिक की कसं नसतं नेचर इमिजिएटली कांय चेंज जायना. अगोर अगोर थोडे परिवर्तन येवचें पुरो जाल्यार आमगेल कार आमगेल नेचर त्यांची जाल्यार हें आसूं न्हू त्या मना व्होर न्हू आमगेल हातांत कसं नस म्हळ्यार आमी ते कार खंयची डायरेक्शन आवत पळय तें चेंज करूं येता. सो हें एक मनावस्था अशी आसा की आमगेल पास्ट आमकां अशी उडोवन न्हू कसं की भक्ती आयली सुद्दां कसं एक नवी आमकां कांय बॉडी मेळना आमगेलें आसूचें त्यांची स्किल्स आसा त्यांची नेचर आसा त्यांची मुखारसून व्हरता जाल्यार आमी तें एक पॉझिटिव्ह लायटान पळोवं येता म्हूण सांगितलें. सो एक प्रकारार पळोवं येता आमगेलें कसं पास्ट आशिल्लें ताचे निमित्त आमगेली प्रेझेंट भक्ती येता म्हूण सांगिल्लें आसा. भक्तीन तेच तर वय भक्तांक विंगड विंगड विशयांत रुची येता कसं की तांगेल पास्टा निमित्त तांगेल प्रेझेंटली तांणी भक्तीन कसं करता ती ताचे विशय इंट्रस्ट आसता. आतां फॉर एक्झाम्पल कोणी एकदम एक फॅमिलीज एकदम डिसिप्लिन्ड आसता ती भक्त म्हूण न्हय जाल्यार एक फॅमिलीन तूं मस्त डिसिप्लिन आसचें पुरो की सकाळी इतलेटा अमूक टायमार उठोका अमूक टायमार ब्रेकफास्ट जावका अमूक टायमार जेवण जावका अमूक टायमार घडके येवन अपास रात्री जेवण करता अमूक टायमार न्हिदोका मिलिटरी डिसिप्लिन म्हणटात पळय नॅचरली एक फॅमिलीजान तूं तें डिसिप्लिन हाय आसता. आतां तोच तसल फॅमिली देखून एक पर्सन भक्तीन आयल्यार ताका तें भक्तीन तशेंच डिसिप्लिन पळय हा सकाळी उठोवन हें अनुष्ठान करता देवाल नामस्मरण करता अमूक टायमार करता ताका ते भारी विशय लागचे जावचे पुरो. म्हळ्यार प्रभुपाद स्वाम्यान एक एग्जाम्पल दिल्लें एक भक्तांक कोण की ताका निमगिलें की तूं प्रभुपादान बुक्सान बरयलें पॉयंटच पुरा तुका तें कशें लायक जालें तांतू म्हणून तेन्ना ताणें भक्तान सांगलें की हांव सुरे भक्ती येताना प्रभुपादान भगवद्गीता वाचीत आशिल्लो तेन्ना 3 अध्यायान तूं ताणें परपोर्ट्सान तूं प्रभुपाद स्वामीन बरयलेलें की भक्ती म्हळ्यार मिलिटरी लायक डिसिप्लिन जावका म्हणून एक खंयचे पॉयंट आनी तो भक्तच पळय तागेली फॅमिली मिलिटरी बॅकग्रावंडाची आशिल्ली ताका त्या पॉयंट लायक जालें. तशींची आमगेल विंगड पास्टाच पॉयंट्स आसचे पुरो कोणी म्युजिकल फॅमिली देखून आसचे पुरो तांतू तांकां भक्ती गीत लायक जावचें पुरो कोणी अशें आसचे पुरो की फॅमिली बॅकग्रावंड तांणी एकदम सोशल आसा ती सो त्या फॅमिली बॅकग्रावंडा देखून आयल्यार विंगड जना इंटरॅक्ट करचे विंगड जना सो नॅचरली भक्तीन तेत्ताना तांकां वैष्णव संघान तेत्ताना ते जना ओट्टू मेळचे प्रोग्राम ऑर्गनायज करचे तो विशय तांकां लायक जावचे पुरो. सो आमगे पास्ट आमी केन्ना एप्रिशिएट करतात पळय तेन्ना आमकां ह्या वेळ कळटा की पुरा जन विंगड आसता ती एक पंत आमकां दिसता की हाका हागेलें शास्त्र वाजूच स्टँडर्ड समना मू हांव दिवसा 3 घंटे वाजिता बुक 1 घंटे वेळ वाजिना मू ना आमी 3 घंटे बुक वाचचे पुरो जाल्यार तो 3 घंटे भजन म्हणचे पुरो पुरा जनरल पॉयंट आमी केन्ना अंडरस्टँड करतात की आमगेल पास्टा निमित्त आमगेल प्रेझेंट भक्ती एफेक्ट जाता तेन्ना आमी आमगेल तशी पुरा भक्तांक आनीक चड एप्रिशिएट करतात पुरा जनाल भक्तीन तूं रुच विंगड आसचे पुरो एक जनाल फॅमिलीन तूं भाली प्रेमळ जावन लविंग रिलेशनशिप्स असल्या फॅमिलीन तूं तांकां त्या विशयी भक्ता मध्ये लायक जाता की भक्त कितले प्रेमळ आसा ती कितले लविंग आसा ती म्हूण और अशी जावचे पुरो एक जनाल बॅकग्रावंड अशें आसचे पुरो की तांकां त्या फॅमिलीचे प्रिती मेळ्ळी और परिवारान ते परिस्थिती अशी आशिल्ली की तांकां प्रिती पावनी जाल्यार तांकां भक्ता मध्ये आयली सुद्दां हांगा कितली प्रितीन आसतात पुरा जन कितले एकल्या रिस्पेक्ट करतात ती तो विशय लायक जावचे पुरो. सो आमगेल पास्टाचे आनी प्रेझेंट भक्तीचे क्लियर कनेक्शन आसा म्हूण आमी पळोवं येता. आनी हें एप्रिशिएट करता गेल्यार तेन्ना आमकां कळटा की पुरा जनाल भक्तांले अप्रोच डिफरंट आसता म्हूण आनी हेंच डिफरंट अप्रोच आसतना आमी विंगड जनाल एक्सपेक्टेशन आमगेल वैरी आशिल्ले एक्सपेक्टेशन्स आमकां कळटा की आमी एक पंता कंपॅरिजन कोन्न पळयतात पळय हाका इतले लायक हें करूं म्हाका करूं जायना मू तेन्ना आमकां हें एक ताचें अंडरस्टँडींग घेवचें पुरो की तागेल पास्ट डिफरंट आसा म्हगेल पास्ट डिफरंट आसा ताका सुलभ रितीन तें करूं जाल्लें म्हाका थोडे टायम लागतले. सो हें पुरा एक अंडरस्टँडींग डेव्हलप जाता केन्ना आमी हें पर्स्पेक्टिवान पळोवचें सुरू करता ती आमगेल पास्ट वे आमी कशी कनेक्शन आसा आनी ताजे निमित्त आमगेल प्रेझेंट भक्ती जाता म्हणून. सो आनीक एक 2 पॉयंट आसा मागीर आमी कन्क्लूड करूया.
आता पास्टा विषय उलयतना एक पण आमकां हें येता, सेल्फ पिटी म्हणटात पळय, हें म्हाका करूं जायना, आमकां दिसता हें म्हागेल जायना, म्हागेल परिस्थिती अशी आसा घडकडे, हांगेल पळयत विंगड जनाल पळयत तांकां लायक आसा, म्हाका अशी करचें. सेल्फ पिटी म्हणटात ताका. म्हजें जायना हें, म्हगेल परिस्थिती कश्टाचीच बारी, सेल्फ पिटी. ते सेल्फ पिटींत पळय हांव म्हगेलें तांचे चड आसता. जाल्यार ह्युमिलिटी म्हळ्यार आमी कशी आसच्या पुरो, जाल्यार देवाल भक्ती, देवाल दय आमगेले किना कितकी व्हड आसा. म्हगेल कसले प्रॉब्लेम आसच्या पुरो, जाल्यार देवाल प्रॉब्लेम सॉल्व करची एबिलिटी आनीक व्हड आसा. कशी ध्रुवा दिसली पळय की हांव व्हड राज्य मागता आशिल्लो, जाल्यार देवाल भक्ती मुखारी म्हगेल कसले राज्य कांय न्हय म्हणून ताका तागेले विशय कसले मना वचना देवाक, ध्रुवाक. ताका हेंच दिसता की देवा तुगेले एक दास जावन म्हाका तुगेले सेव करचो तशें दी म्हणून. सो हें एक सेल्फ पिटी आनी एक आनी आमी एक पण विसरून वचचे पुरो की ध्रुव 5 वर्सां चड आशिल्लो हें पुरो सांगताना. कसं एक नमुने तागेली भावना आशिल्ली, त्या मना वयल्यारी आमकां भारी एक तृप्ती येतली आनी मनाक एक म्हणटात पळय एक भारी एक आनंद जातलो. एक सांज चड जावन ताणें अशें पुरो मागून घेतिल्लें म्हणून. तेन्ना आमकां दिसचें पुरो की वय आमगेले कसं एक पॉझिटिव्ह आसत एस्पेक्ट्स आमगेले भितरी ते आमी पळोवन मुखारसून वचूं म्हणून. नम्र जावचें म्हळ्यार अशी न्हय की हांव कांय न्ही, म्हगेलें कांय ना, आसच्या पुरो कसले प्रॉब्लेम आसच्या पुरो, आमगेली परिस्थिती आसच्या कसले आसच्या पुरो, जाल्यार आमकां हें मना व्हरचें की आमकां स्वयं डिवॅल्यू करून घेवचें नजे की म्हाका जायना म्हूण हें. अडना म्हाका जावचें आसा पुरो, जायना आसच्या पुरो, तो व्हड विशय न्हय. व्हड विशय कसो न्हय, कसं जावचें करूं साध्य आसा पळय ते देवाल खातीर करूं जाता. ताजे वयर मन दवरचें, आमगेले वयर मन न्हय की म्हाका हें जाता, म्हाका हें जायना, म्हाका हें रिस्पेक्ट मेळ्ळी, म्हाका क्रेडीट मेळ्ळी, ऑर म्हाका म्हजें हें करूं जायना. तो पुरो व्हड विशय न्हय तो आसच्या पुरो विशय. जाल्यार कसो मना व्हरचो व्हड विशय की देवाल सेव व्हड कशें ध्रुवा मना व्हरून म्हाका राज्य जेवका तो व्हड विशय न्हय. देवा जाल्यार तुगेली भक्ती करचें मेळटा तो व्हड विशय म्हणून. चैतन्य महाप्रभून सांगचें आसता त्रिनादपि सुनिचेन तरोरपि सहिष्णु अमानीन मानदेन कीर्तनीय सदाहरी. त्रिणा म्हणजे नम्र जावन आसूं भावना आनी तरोरपि रुक्का म्हणजे सहिष्णुता आसूं सहन करचें आसूं म्हणून. मान अमान त्याने कीर्तनीय सदाहरी. आणि कीर्तनीय सदाहरी म्हळ्यार भाई देवाल नामस्मरण केन्ना करचें म्हणून. जाल्यार कीर्तनीय सदाहरी म्हळ्यार आमगे मनोभावन अशी आसूं की आमकां देवाल विशीं कीर्ती, देवाल विशीं चिंतन करचें भारी आनंद जाता. तें एक मूड आसल्यार पळय भावना, तें कीर्तनीय सदाहरी तशी वय पळोवं येता म्हणून सांगीत. सो आमी कितलो व्हड आसा ती, कितली चांग आसा ती, म्हाका पुरायजन कितली एप्रिशिएट करता ती, तेंचे काही अहंकार. आनी विंगड विशय म्हळ्यार हें समना, म्हगेलें हें वयना, म्हाका हें करूं जायना, तें सेल्फ पिटी. म्हळ्यार दोनूय आसचे नजे. व्हड विशय म्हळ्यार कसो म्हळ्यार आमी कृष्णा वयर देवाल भक्ती वयर फोकस करता. हें ध्रुव महाराजाल काणी देखून पळोवं येता. आनी ध्रुवान पळय सिंपली तागेलें मूड हेंच आशिल्लें की म्हगेल कसो जावका तो विशय, आनी तो हें तागेलें पुरो मन आसना की तागेले बापसून कांय करनी, सुरुचीन ताका अन्नाल पांयार बशा सोणी. इनफॅक्ट आमकां एक पंत आसता पळय ब्रोकन रेकॉर्ड म्हणटा, फुडें काळान तें रेकॉर्ड आसता आशिल्लें. ते एक पंत खंय ते सुय, ताची सूय ते एक जाग्यार अटकता आशिल्लें, ते पद्य एक पॉइंटर आसता आशिल्लें. त्यांची लायन अपास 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 त्यांची लायन म्हणटात पळय ते कॅसेट अटकल्यार थंयची ते पडटा म्हण. एक पंत आमगेले अशी व्यवहार जाता की आमकां फुडें विशय तोच मना येवच्या पुरो. जाल्यार ध्रुवाल तशी मनांत कसलें नाशिल्लें तागेले पास्टांत. इनफॅक्ट इतले तागेले विशय आशिल्लो की देवान ताका आपास वचून राजी कर म्हण चिंता पळय, ताका बापसुल्या वचून बसता आनी तागेली सुरुची कोणाल निमित्त ताका ते कोप येयलो तिगेले वय वचून तो पांय धरता की तूं तें कोप दिवन म्हाका येवच तशें केलें, ताजे निमित्त मुखारसून म्हाका भक्ती करचे प्रयास मेळ्ळो म्हूण तें सुरुचीक तो आवसू म्हणके स्विकार करून घेता म्हूण सांगिल्लें आसा. आनी त्या प्रकारार आमी पळोवं येता की केन्ना आमी आमगेले विशय वय जाल्यार देवाल विशय आनीक व्हड पूण देवाल विशय मना व्हरता पळय तो एक व्हड विशय. भक्ती विनोद ठाकूर आनी भजन बरयतना मस्त दैन्य भावान बरयत आशिल्लो तो. आमी कांय न्ही तागेले भक्ती विनोद ठाकूर भजन आयकल्यार भारी एक दैन्य भाव आसता तूं हें जायनी मू देवा म्हगेलें कांय ना अशी म्हणून.
जाल्यार ताणें कितकी सकट पुस्तक बरयलां देवाल विशीं. सो आमगेले मस्त सकट आमगेले मना येवचे पुरो आमी वर्थलेस डिझायर्स म्हणटात पळय, नाका नातिल कसं मन येवचे पुरो जाल्यार आमकां लेखुका ते मनांत कशें येवचे पुरो ताका व्हड विशय व्हड करचे नज कसं लायफांत. व्हड विशय म्हळ्यार कसं न्हय की आमकां कसं एक देवाल विशय करचे एक भाग्य मेळिल्लें आसा, तांतू आमी कसं मन घावेत तें धरल्यार घट्टी धरल्यार ते ध्रुवाल काणी देखून आमी ते शिकयत. आणि लास्टार एक आमी आयज कंक्लूड करचे एक पॉयंट सांगचे म्हळ्यार कर्म करताना ते अहंकार येता की हांव केलेलें अशी केलेलें म्हणून, हांव देह म्हणून ते मिसआयडेंटिफिकेशन विथ द बॉडी. कान्नेडी पळयतना आमकां दिसता की हांव हो म्हणून, जाल्यार आमगेलें आयडेंटिफिकेशन म्हळ्यार आमी आत्म म्हणून आसता. आणि ज्ञान आयलशें आमकां कळटा भगवद्गीते देखून की आमी देह न्ही आमी आत्मा म्हणून. जाल्यार भक्ती म्हळ्यार कशें न्हय, हांव मेगेल देह मेगेल आत्मा पुरा देवाल सेवेंतूची म्हणून तें एक भक्तीच मार्ग म्हणून. आणि भक्ती करता जाल्यार देवान आमकां कसन दिलां इन्क्लुडींग आमगेले देह ते देवाल खातीर युटिलायज करचें, तो एक व्हड विशय. आमगेले देह म्हळ्यार आमगेले फंडमेंटल रिसोर्सची. हे देह नासल्यार आमकां देवाल सेव करूं येतलें. देवान दिलेलें देह आसा, देवाल दिलेलें मन आसा, ताजेर न्हू आमी सेव करचें. आनी हें आमकां पुरा पूर्वा देखून मेळिल्लें न्हू. सो आमी केन्ना कसं आमगेल्या जिवनांत असो आमी केन्ना ते व्हॅल्यू करूं शिकता ती कसं की परिस्थिती असो कसं आसो हे पॉयंटार आमी आयली ती खंयच्यान आमकां मुखार सुन आनी देवाल सेव करचें आनीक चड जाता म्हणून. सो आमगेले ऑटोग्राफी बायोग्राफी रिपीट करचे बदला आमी एक्नॉलेज करूं की अशें जाल्लेलें आसा पुरो आनी तांतूय देवाल खेळ अशें पुरो आनी मुखार सुनू फुडें पुरा कश्ट आसतना देवाल भक्ती नातील तेन्ना देवान म्हाका आमकां नामस्मरण करून भक्ती करचे अवकाश मेळ्ळा. आनी आतां आमगेले मनांत येवचें पुरो मुखार सुन आमकां भक्ती करूं येतलें तेन्ना देवान सिच्युएशन अशी कोण दिलेली आसा की आमकां भक्ती मुखार सुन आतां देव सोडून घालतले खंडित ना. भक्ती येवची पशी फुडेंची देवान कसं की सिच्युएशन अनुकूल करून आमकां भक्ती करची तशी कोण दिलेली आसा. आतां आमी भक्तींत येत तरी खंडित देव सोडून घालना. तो एक विश्वास असल्यार की कृष्ण आमकां हांगा तें घेवन आयला मुखार सुनूय खंडित सोडना आमकां म्हणून. सो त्या लेखार पळयल्यार आमकां कॉम्प्लेसंट जावचें न्ही की कांय करनातले रडना देव पळोवन घेतलो ना ना तेन्ना आमकां मन आवरता की ना ना मस्त कोर्स बाकी आसा न्ही के म्हणून. जाल्यार अशी जावचें नज न्ही की हो मुखार सुन कसं जातलें की ना खंडित फूड देवान सोडून घालनी आत्ताय खंडित तो सोडून घालना. तो एक विश्वास सारी मुखार वचित. ध्रुव महाराजान कसं रिजेक्ट करनी तागे लायफांत तो कोपून वचून तागेले आवसुले उरलय न्ही और त्या अन्नाल उरलय न्ही तशें कांय ना. चांग रुपार देवान सांगल्या म्हणके तागेले राज्य स्वीकार कोर न्हू आनी कसं तागेलें तें कर्तव्य आशिल्लें केलेलें आसा आनी तागे लायफान कसो फोकस आशिल्लो मुखार सुन वय की हांव देवालो दासू हांव देवालो अंशू आनी देवाल सेव करता म्हणून. सो ह्या प्रकारार आमी आमगेले पास्ट जावं प्रेझेंट जावं फ्युचर जावं आमी पुरा जनान एक भक्तीचे एंगलान हे आमी पुरा विशय पळयता. आनीक एक पॉयंट्स येवचे पुरो मनांत की आमगेले फुडें देखून आशिल्ले ते डिझायर्स आनी केन्ना ते आमी ते नेक्स्ट सेशनांत कवर करया. तो हांव हांगा हें सेशन स्टॉप करता. ज्योतिगिनी माताजीन टेक ओवर कोरयता. हांव ते तोळता एक ब्रीफली हांव 2 मिनिटां तुमगेले कसं पॉयंट्स आसले तुमी सांगेत शेअर करूं तुमकां कसं शेअर करता जाल्यार हांव ब्रीफली रिकॅप करता. सो आमी डिस्कस केलें ध्रुव महाराजाली काणी आमी आयकली ती फर्स्ट ध्रुव महाराजाली काणी आयकून आमी पळयलें कशी तो रान्ना वचून ओम नमो भगवते वासुदेवाय नारद मुनीन सांगिल्लें तें कठोर तपस्या करता ताका देवाल दर्शन जाता आनी तो देवाल दर्शन आयलसिता पश्चाताप आसता ताका की कसं हांव देवा तुगेलें मागून घेतलें तुगेली भक्ती श्रेश्ठ म्हणून. त्या पॉयंटार देखून आमी हें डिस्कशन सुरू केलें की आमगे पुरा जनाल एक पास्ट आसा जाल्यार आमी पास्टाक आमगेली कशी पळोवन घेवका फुडें जाल्यार ती परिस्थिती कशी व्हरता म्हणून. अशी न्ही की वेस्ट ऑफ टायम फुडें जाल्लेले कसं की विशय आसा ताजे निमित्तान आतां आमकां सेव करचें काही भाग्य मेळटा कसं की गुड एंड बॅड जावन अशें पुरो जाल्यार दोन्ही हाजे निमित्त आमकां भक्तींत मुखार सुन येवच्याक प्रयास मेळ्ळलो. आमी पळयलें की ईश्वर सर्वभूताना देव पुरा जनाले आमी देवार उडगास करो कर नाशे रावो देव आमगेले पुरा जनाल फाटी बला आस म्हळ्यार खंडितच आनी कृष्ण म्हळ्यार केन्ना आमगेल्या लायफांत एक्ट करताचीच. आनी कशी आमगेले पुरा विशय आमी कशी आमी भक्ती पर्स्पेक्टिवारी पळयत खंयचे कारणान आमी देवाले आयिल्ले अशें पुरो जाल्यार
आम्ही देव आमकां स्वीकार करून घेता. भक्ती आयिल्ले निमित्त आमगेलें कसं सायकोफिजिकल नेचर इमिजिएटली चेंज जायना. मात आमी ते कशी नेचर आमगेलें भक्तीन तू युटिलायज करूं येता तें आमी मनावच तशें आसा म्हणून आमी तें एक पॉयंट डिस्कस केलें की फाउंडेशनल व्हॅल्यू एकची जाल्यार फंक्शनली आमी विंगड आसया पुरो ती म्हूण. आनी आमगेले पास्टा निमित्ताची आमगेल्या प्रेझेंट सर्कमस्टान्सीस येता आमगेले पुराजनान विंगड विंगड नेचर आसता आनी त्या लेखार त्या पॉयंट आमकां कळटा पुराजन भक्तीन तेत्ताना तांगेल विशय रुच आशिल्ले विशय तांकां चड आकर्शीत जाता. कोणा म्युझिक लायक जावचे पुरो, कोणाक कुकिंग लायक जावचे पुरो, कोणाक शास्त्र अध्ययन करचे लायक जावचे पुरो, देव पुराजना स्वीकार करता. तांतू कशें न्हय मागीर लास्ट कन्क्लुजन जाताना आमी ह्या एक पॉयंट पळयलें की खंयचोय एक व्हड विशय करनासी कीर्तनीय सदाहरी म्हळ्यार आमगेले कसं एक अहंकार अशें जालें तशें जालें कांय न्हय. आमगेले विशय जितके बॅकग्राऊंड दवरून देवाल विशयच होडू म्हूण तो मना व्हरून आमगेले एक जीवन कोर्स तसलें भाग्य मेळ्ळ्यार तो व्हड विशय म्हूण. कशें ध्रुव महाराजान तागेल राज्य मेळका तें कांय न्हय देवान सांगिल्लें तें कर्तव्य रुपार कोर न्हू तो देवाल सेवेन तूं मुखारसून गेल्लो म्हूण. आनी भक्ती म्हळ्यार देवान आमकां कसं रिसोर्सीस दिल्ले आसा पळय ते आमी देवाल सेवे खातीर यूज करचें. कंपॅरिजनान न्हय आमकां देवान कसं दिलेलें आसा आमकां कितलें साध्य आसा तें आमी त्या परिस्थितीन तूं युटिलायज करूं येता. So bhakti means I and my body both is for Krishna. आणि ह्यांचे डिस्कशन आमी ध्रुव महाराजाला आनी एक ಸ್ವಲ್ಪ पॉइंट्स आसा आमी ते नेक्स्ट टाइम कवर करूया. कसं नाही उलयल्यान आमकां चूक जावन आसल्यार तुमी प्रजनान क्षमापण करता. ज्योती माताजी तुम्ही कंप्लीट करूया. हरे कृष्णा विप्रसदवा प्रभू हरिचंद लेक्चर आशिल्ले विषय सुंदर आसा आणि त्या इतल्या सुलभ करून तुम्ही आमकां सांगून दिला की ऍक्च्युअली इतली डीप विचार करचे भारी कष्ट आसा पण तुम्ही कशी एक अँगलान कशी आमगेल लायफान कसं चांग जाला आमगेल दृष्टीन कसं आमगेल जीवनान चांग जाला कसं वाईट जाला केलो पडी वाईट जालेल्या विशयान आमकां दुःख पावताच आमी की कसं घडले आमगेल लायफान तू पण आज तुम्ही सांगिल्ले लेक्चरान तुल्यान आमकां ह्या कळता की ज्या कसं चांग जाला किंवा वाईट जाला त्यावेळी एक रुपात तो कृष्ण प्रसादच आसा. ज्या कसं चांग जाल्या वाईट जाल्या पण ताजे निमित्तीची आज आमकां हे भक्ती येवचे जाल्या भक्ती मार्ग दाखोवन दिला आमकां खंयच्याय भक्ता कृपेन आसच्या पुरो पण कसं पास्ट असं चांग वाईट त्याचे एक फलस्वरूप आज आमकां हे भक्ती मेळता असं. इवन जशी ध्रुव महाराज लायफान तुम्ही सांगून दिल्या की तागे सान चढ होता अन्नाल पायार बसून बेश्ट इच्छा प्रत्येक चेडा जाता ताकाय अन्नाल पायार वचून बेश्ट आशिल्ल्या एक स्वाभाविक इच्छा आशिल्ली पण तागेल धाकटे वचून ताका त्या तांडून ताका बेश्ट सोण आसतना तागेर अशी इन्सल्ट केल्या. एक सान प्रायर आमी म्हणटात की चेडवाल हृदय म्हणून मस्त कोमल असता ताजेर इतलो व्हड आघात जालो की आता ताका ते सहन करू जाय न्ही पण तिगेल एक उतरान तीन सांगिल्ले की तू देवाल्या प्रार्थना कर की तुका जन्म मेगेल गर्भा दाखून जावो तुका जर तुगेल अन्नार पायार बसका जाल्यार तो एक विषय भारी महत्वाचो आशिल्लो. तेची तागेल अम्मा सुनीतीला वचून तान ते सकट सांगताना सुनीतीने सांगल्या बाई देवाल प्रार्थना करगा म्हणून सांगताना मागीर देव खंय मेळटलो म्हणून एक थंय दाखून स्टार्ट जावन जे तागेल अशी इन्सल्ट जावचे चांग विषय न्हय पण तांतुल्यान मुखारसून कशी सांग जालें आनी ताका ते प्रॉपर गुरु दर्शनय जालें मार्गदर्शनय जालें आनी ताजे निमित्त ताका देव मेळ्ळो देवाल दर्शनय जालें. तर कशी एक चांग वस्तू किंवा वाईट वस्तू पण ज्या कसं घडतं आमगेल आयुष्यात त्या मुखार कशी ते चांगा खातीरच असता हे तुम्ही सांगून दिलाय भारी लायक जालें. आयची विशयान तू आनी कोणाक कसं सांगचें आसा कोणाला कसं कमेंट्स आसा जावं प्रश्न असल्यार म्हणून ताजी फुडें आमी भक्ती करतना मॅटेरियल निड्सा खातीर भक्ती केला वरी दिसता आशिल्लें. आतां भक्ती करता दिसता की आमी देवू जेवका म्हूण भक्ती करता अशी पॉयंट्स दिसता न्हू ध्रुवाल महाराज. ओके हरे कृष्ण. आणि कोणाला कसं कमेंट क्वेश्चन कसं असणार ना म्हणून जाल्यार प्रभू चिंतावळी लेक्चरा भितर सांगिल्लें
या ध्रुव महाराजाला प्रार्थना जे प्रेयर्स असं त्याच्या आम्ही ऐकूया. हाजे फूड एक प्रभूची सेशन घेतलेलं आहे पॉवर ऑफ प्रेयर्स. मग कशी शुद्ध भक्ताल प्रार्थना आम्ही त्या ऐकल मात्रांची आम्ही त्या कीर्तन आणि श्रवण या दोन्ही भक्तींतू मस्त इम्पॉर्टंट. श्रवणाक सगळ्यात चढ महत्व दिला. जे 9 प्रोसेस ऑफ भक्ती आमकां सांगून दिलेलं असं तातूंत सगळ्यांत व्हड महत्व श्रवण असं. या शुद्ध भक्ता प्रेयर्स निमित्तीची आमगे भक्ती वाढून येऊ साध्य असं. आम्ही ते रिपीट करताना तशी आम्ही ऐकत नाही. तर आता मी ध्रुव महाराजाला प्रेयर्स आजी सांगताचे तुम्ही ऐकायचे. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. श्री कृष्ण परमात्मा लुड़दास खाणू, वेदव्यास लुड़दास खाणू, श्रीमद नारद मुनी लुड़दास खाणू, श्रीमद भागवतम लुड़दास खाणू. सगळ्याला प्रार्थना करून आम्ही त्या ध्रुव महाराज प्रार्थना ध्रुव त्यांनी स्वतः सांगताची की मेगेला या प्रार्थना कोरची शक्ती नाशल दवा तुगेल जे शंख त्याचे स्पर्श माके तू केलेल्या निमित्ती तू बितवयल्यान माके या प्रेरणा देऊन या मेगेल तू प्रार्थना करून घेतील असं म्हणून त्या श्रेय तो भगवान तांकां दिता. त्या प्रेयर्स श्रीमद भागवतमाच्या 4th कॅन्टो 9व अध्याय तंतू स दाखवून 17 तक जे श्लोक येताची त्याची ध्रुवाल प्रेयर्स असं त्यात हांव सांगता. ध्रुव उवाच योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां सञ्जीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम्. एकस्त्वमेव भगवन्निदात्मशक्त्या मायाख्ययोर्गुणया महदाद्यशेषम् सृष्ट्वानुविश्य पुरुषस्तदसद्गुणेषु नानेव दारुषु विभावसु वद्विभासि. त्वद्दत्तया वयुनयेदमचष्ट विश्वम् सुप्तप्रबुद्ध इव नाथ भवत्प्रपन्नः तस्यापवर्ग्य शरणं तव पादमूलम् विस्मर्यते कृतविदा कथमार्तबन्धो. नूनं विमुष्टमतयस्तव मायया ते ये त्वां भवाप्यविमोक्षणमन्यहेतोः अर्चन्ति कल्पकतरुं गुणपोपभोग्यम् इच्छन्ति यत्स्पर्शजं निरयेऽपि नृणाम्. या निर्वृतिस्तनुभृतां तव पादपद्म ध्यानात् भवज्जनकथा श्रवणेन वा स्यात्. सा ब्रह्मणि स्वमहिमन्यपि नाथ मा भूत् किं त्वन्तकासि लुलितात् पततां विमानात्. भक्तिं मुहुः प्रवहतां त्वयि मे प्रसंगो भूयादनन्तमहताममलाशयानाम्. येनाञ्जसोल्बणमुरुव्यसनं भवाब्धिं नेष्ये भवद्गुणकथामृतपानमत्तः. तेन स्मरन्त्यतितरां प्रियमीशमर्थ्यम् ये चान्वदः सुतसुहृद गृहवित्तदारः. ये त्वब्जना भवदीयपदारविन्द
सौगन्ध्यलुब्धहृदयेषु कृता प्रसङ्गा तिर्यं नगद्विजसरिसृपदेव दैत्या मर्त्यादिभिः परिचितं सदसद्विशेषम् रूपं स्थविष्टमजते महदाध्यनेकम् नातः परं परमवेद्मि न यत्र पादः कल्पान्त एतदखिलं जठरेण गृह्णन् शेते पुमान् स्वदृगनन्तसखस्तदङ्के यन्नाभिसिन्धुरुह काञ्चनलोकपाद्मा गर्भे द्युमान् भगवते प्रणतोऽस्मि तस्मै त्वं नित्यमुक्तपरिशुद्धविबुद्ध आत्मा कूटस्थादिपुरुषो भगवांस्त्र्यधीशः यद्बुद्ध्यवस्थितिमखण्डितया स्वदृष्ट्या द्रष्टास्ति तावधिमखो व्यतिरेक्त आस्ते यस्मिन् विरुद्धगतयो ह्यनिशं पतन्ति विद्यादयो विविधा शक्तयानुपूर्व्यात् तद्ब्रह्म विश्वभवमेकमनन्तमाद्यम् आनन्दमात्रं विकारमहं प्रपद्ये सत्याशिषो हि भगवंस्तव पादपद्म माशिस्तधानुभजता पुरुषार्थमूर्ते अप्येवमर्य भगवान् परिपाति दीनान् वाश्रेव वत्सकमनुग्रहकातरोऽस्मान्। ध्रुव महाराज की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। भारी सुंदर असे ध्रुवाल प्लेयर्स आता आयचे सेशन कवर जायनी त्या प्रभुजी नेक्स्ट सेशन अंतू कवर करचार आसाची तर कोणी मिस करू नज मुकाल प्रोग्राम सगळ्यांनी अटेंड करका म्हणून सांगून घेता। आता मी 3 टाइम हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून आयच्या प्रोग्रामाक विराम देऊ। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा।